बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. कीर्तन 5:3 वळींत आमी वाचता. सर्वेस्परा सकाळच्या वेळार तूं म्हजो थाळो आयकताय. सकाळच्या वेळार म्हजी विनंती तुजे मुखार दवरता आनी तुजेर म्हजी नदर लावन रावता. कितें व्हरतें भाग आमचे सकाळच्या वेळार सोम्याचेर आमचे नदर घालून हो दीस आराम करचे. तर बापूय सक्रामेंतां सोम्या आमचे मदें हजर जाता आसतना ताका आमी मोगान स्वागत करया. आमचे जिवीत ताका आमी भेटोवन दिवया. गावन हें गीत आमच्या गायनाच्या बुकांतलें गीत संको ये 19 पान संको 20 आनी 9 पेज 29 A19. देवा बापा आराधन करता. जेजू सोम्या आराधन करता. पवित्र आत्म्या आराधन करता. देवा बापा आराधन करता. धिम्येर पडो नमस्कार करता. देवा बापा आराधन करता. धिम्येर पडो नमस्कार करता. केरुबांचेर वस्ती करतेल्या परमपवित्र पदवेदारा. केरुबांचेर वस्ती करतेल्या परमपवित्र पदवेदारा. जेजू तुका आमी आराधन करता. तुजे समोर आमी सरपडटा. आमच्या काळजांनी तूं राज करूंक आशेताय. दयाळ मोगाळ आमचो सर्वंदार तूं जावन आसा. तुका आमी आराधन करता. जेजू सोम्या आराधन करता. तुजे मुखार आमी सरपडता. जेजू सोम्या आराधन करता. तुजे समोर आमी सरपडता. आमच्या काळजांनी रास करतेल्या दयाळ मोगाळ सडवंदारा. आमच्या काळजांनी रास करतेल्या दयाळ मोगाळ सोडवंदारा. आराधन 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 तुका जेजू सोम्या. Alleluia, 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 Alleluia. देवा पवित्र आत्म्या आमी आराधन करया. ताका आमी वंदया. कित्याक आमी ताचें पवित्र मंदिर जावन आसा. तो फाराक न्ही, आमचो मजतदार
आमकां कृपेन भरसो बुजवून दिवचो मार्गदर्शन दिवचो अशें आमी आराधना केल्या ताका आमी वखाणया पवित्रात्म्या आराधन करता सष्टांग पडो तुका वंदिता पवित्रात्म्या आराधन करता सष्टांग पडो तुका वंदिता टेंपलांत आमच्या सदा वस्ती करच्या पाराक्लिता आनी कुरपेवंता टेंपलांत आमच्या सदा वस्ती करच्या पाराक्लिता आनी कुरपेवंता आराधा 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 आराधन तुका पवित्रात्म्या हालेलुया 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 पवित्रात्म्या त्रिएका देवा तुका अर्घा होगला परिस्तुती महिमा आता आणि सदा सर्वदा हालेलुया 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 मोरये मायेच्या जल्माच्या परबेक आमी तयार जावच्या ह्या संदर्भार आज आयच्या दिसा मोरी आमकां भावार्थी जिणी जियोंक उलो दिता म्हणल्या विशयाचेर आमी नियाळ करता मोरये मायेची जिणी आमी पळयत आसतना तिजे थंय कितेंच विशेशता नातल्ली सादी स्त्री ती जावन आसली एक अंक आसली ती जावन आसली त्या संदर्भार देव तिका विंचता सदवणेच्या कामांत तिका विशेष एक पात्र दिवच्याक देव तिका विंचता आनी बडवो गब्रिएल मोरयेक ही बरी खबर हाडण्यात आसतना मोरी सुरवेर शर्मेता तिका कळी जायना जें कितें बरी खबर दिल्ली ती पूण बडव्यान तिका समजयल्या वेळार देवाक असाध्य म्हणलें कितेंच ना म्हणलें सत उगडाप केल्ल्या वेळार मोरी देवाच्या कुशेक खालती मान घालता हांव सर्वेस्पराची साकर्न तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजें तें जावं म्हणून आपणाकच मोरी संपूर्ण तरान देवाक समर्पण दिता म्हज्या भावा भयणीनो भावार्थ देवान आमकां दिल्लें एक वर्तें देणें जावन आसा हे भावार्थाचें बी आमच्या काळजांनी देवान ओंपलेलें आसा पूण तें बी वाडोवन येवच्याक फळादीक जावच्याक ताका फावो तो जागो असल्यार मात्र तें बी वाडटा हजार वांट्यांनी तें फळ दिता मोरयेकी भावार्थाचें देणें देवान आशिल्लें जशें आमकां ताणें तें देणें दिलां
पूण मोरये थंय असलो एक जागो आसलो ते भी फळादीक जावन वाडच्या पासत भरपूर फळ दिवच्या पासत आनी ह्या खातीर मोरी माय आमकां वरती आदार जावन आसा. हे उतर बडव्याक तिणें दिल्लें. ह्या उतराचेर हांव नियाळ करता आसतना 2 संगती म्हाका थंयसर मोरयेच्या त्या उतरान पळोवंक मेळ्ळ्यो. हांव सर्वेस्पराची साकन म्हणटा मोरी. तिका कळीत आसलें ती कोण जावन आसा. तिका कळीत आसलें ती कोण. आनी देवाक तिची कबलात दिता आसतना बरी खबर देवान हाडल्या वेळार दिल्ल्या वेळार तिचें मिसांव कितें म्हणून ती समजून घेता. जिविताचो तिचो उद्देश कितें म्हणून ती व्यक्त करता. हांव सर्वेस्पराची साकन देवाची सेवा करची एक साकन हांव जावन आसा म्हणून मोरी वळखून घेता. मात्र न्ही तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजें तें जावं म्हणल्यार त्या उतरा मुखांतर मोरी हांव हांगासर आसा एक सेवक जावन एक साकन जावन सदांच देवाची खुशी करूंक कितें देव म्हज्या जिवितांत आशेता तें म्हज्या जिवितांत जायचें. तो तिच्या काळजाचो अत्रेक तिचें मिसांव हें म्हणून ती वळखून घेता. म्हज्या भाव भयणीनो, आमच्या भावार्थी जिवितांत हे 2 संगती भोव गरजेच जावन आसा. जर ह्या 2 संगतींत आमी फाटीं सरता भावार्थांत आमी वाडोवंक शकना. हांव कोण जावन आसा. हू एम आय एंड वाय एम आय हियर. ही 2 सवालां. हांव हांगासर कित्याक आसा. हांव कोण जावन आसा. हांव ह्या संवसारांत कित्याक आसा. ह्या 2 सवालांक म्हज्या भाव भयणीनो जर आमी सारकी जाप सोदिना आमच्या भावार्थी जिवितांत आमी फाटींच उरता. मोरये मायक स्पश्ट कळीत आसलें ती जावन आसा म्हणून सर्वेस्पराची साकन सर्वेस्पराची सेवा करची ती सेवाकी जावन आसा. सांपावलो कुरिंथकारांक बरयल्ल्या पत्रांत पहिल्या पत्रांत 3ऱ्या वस्परांत 16 वेळ म्हणटा आमी सकड 6 वावुराडी जावन आसा सोम्या जेजूचे. सोम्या शेतांत ताणें आमकां वावुरच्याक विसरून काडल्यांत. तारीकून आमी कितेंय करता जाल्यार ते सोम्या खातीर ताच्या महिमे खातीर ते गरजे जावन आसा म्हणून सांपाव सांगता. म्हज्या भाव भयणीनो, आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत हे वर्ते सत आमी समजून घेवचें. हू एम आय ह्या सवालाक जाप म्हज्या न्हू तितली सुलभाची न्ही. कोणीय आमकां विचारलें जाल्यार तूं कोण म्हणटना आमी आमची वळख दिता आनी सांगता म्हणजे नांव सांगता सांग पुरो. या हांव असल्या एका जाग्यात हांव जल्मालो आयलो म्हूण सांगूंक पुरो. या आमच्या आवय बापायचें नांव आमी सांगून ताचो तांचो पूत म्हणून सांगूंक पुरो. या कोणी एका फामाद व्यक्तीचें नांव सांगून हांव ताचो सैरो म्हणून आमी सांगूंक पुरो. ह्या रितीन म्हज्या भाव भयणीनो आमी आमची एक वळख दिता. पूण ती आमची भायली वळख जावन आसा. भायल्या संगतीक सरी जावन ती वळख जावन आसा. पूण न्ही जावन हांव कोण. हू एम आय हाका जाप आमी सोदूंक जाय. मोरी कळीत आसलें हांव सर्वेस्पराची साकन. आमी वाचता जोवांच्या वांजेलांत जुआंव बावतिस्ती सांगता आपणा विशयांत हांव तो अरण्यांत बोब मारसो एक थाळो सोम्याची वाट तयार करा म्हणून उलो मारसो तो थाळो जावन आसा म्हणटा तो. ताची आयडेंटिटी ताची अस्मिताय कितें म्हणून ताणें वळखून घेतलें. आनी तें वळखून घेता आसतना म्हाका भाव भयणीनो ताचें मिसांव ताका स्पश्ट जालें. ताचें मिसांव जावन आसा सोम्याच्या येण्याक ताणें तयार करचें. लोकांक तयार करचें. जिणी बदलावपाची जी जिणयेक लोकांक आपोवन सोम्याच्या येण्याक तयार करचें तें मिसांव आनी कितल्या पुरबायन ताणें केलें. म्हज्या भाव भयणीनो सांता सांतिनेचें जिवीत आमी पळोवंक जाल्यार पवित्र सभेंत तेंच आमकां समजता. एक विशेश रितीन तांचे ती आयडेंटिटी तांकां कळीत आसली. सोम्या मुखार हांव कोण जावन आसा. सबार फुटी म्हज्या भाव भयणीनो आमी आमचेच व्हडविकाय आमचें व्हडपण हांव असलो हांव तसलो म्हूण व्हड संगत्या उलोवंक आशेता हांव. पूण म्हज्या भाव भयण आमच्या भावार्थ जिवितांत कितें गरजेचें म्हळ्यार म्हज्या देवा मुखार हांव कोण जावन आसा.
हे जिवीत देवान म्हाका एक वर्तें देणें जावं दिल्लें आसतना हे देणें जिविताचें कशें हांवें स्विकार केलां, हांव कोण म्हूण ह्या सवालाक हांव जाप सोदता आसतना हे जिविताचें देणें हांवें कशें स्विकार केलां म्हज्या जिवितांत हें म्हाका समजता. मात्र न्ही स्विकार केल्या उपरांत तें कशें हांव गळसितां, कशें उपयोग करतां, ह्या जिविताच्या देणा मुखांतर कशें हांव देवाक महिमा दितां तें म्हजें विसांव जावन आसा. देवाची खुशी करूंक हांव सदांच आत्रेकता म्हणाली मोरी एक ते सांगता आसतना मोगाच्या भाव भयणीनो तितली सुलाभ नातले तसले एक जाप दिवंक. जो देवांच्या रिवाजी प्रमाणे संस्कृती प्रमाणे कोणी एक अंक वारसली काजाराच्या भायर गर्भेस जाली जाल्यार मोगाच्या भाव भयणीनो पात्रावन मारचे तसले तो कायदो आसलो. पात्रांत जिवेशी मारचे तसलो कायदो आसतना मोरी एक विशेष रिस्क घेता. आपूण मरोंक जाल्यार तयार आसा. जर तर ती देवाची खुशी देवाची योजन जारी जायचे तर हांव मरोंक तयार आसा. म्हणजे एक संपूर्ण समर्पण मोरी आपल्या जिविताचें करता. मोगाच्या भाव भयणीनो भावार्थी जिणी म्हळ्यार तें जावन आसा. आमी भावार्थान जिवचें म्हळ्यार म्हाका भावार्थ आसा म्हळ्यार देव हांव देवा लागीं कितें मागता तें म्हाका दिता म्हूण आमी सबार म्हूण चिंतचें जावन आसा. भोव अशीर चिंताप तें जावन आसा. मोगाच्या भाव भयणीनो भावार्थी जिणी म्हळ्यार खरेपणी म्हजें जिवीत हांवें देवाक संपूर्ण तरां समर्पण दिवचें. कित्याक कितें देव म्हज्या जिवितांत आशेता तें सकड बऱ्यांतलें बरें जावन आसा. कितें देव म्हज्या जिवितांत करूंक आशेता, कितें देवाची आशा जावन आसा, खुशी जावन आसा ती म्हज्या जिवितांत जारी जाय. आनी ह्या खातीर कसलोय त्याग सॅक्रिफायस कसलें समर्पण करूंक हांव तयार आसा. ती भावार्थ जिणी मोगाच्या भाव भयणीनो मोरी आमकां शिकयता. तर आज मोरये मायेक आमी विशेश रितीन मान करता आसतना ह्या नोवेनाच्या दिसांनी तिचें हांव तेंच आमी शिकया. आमी फुलां धरून मोरयेक मान करता खंडीत एक आमची निशाणी जावन आसा. आमच्या काळजाचो मोग मोरये मुखार आमी दवरता. पूण अदीक रितीन आमी तिका मान दिवचो जाल्यार तिचे बरी आमी देवाच्या कुशेक खालती मान घालून तिचे बरी भावार्थी जिणी जियोंक आमी फुडें सरा जाय. ते आमचे क्रिस्ती आपोवणें जावन आसा. मोगाच्या भाव भयणीनो ह्या आपोवण्यांत सोम्यान आमकां भागीदार केला मोरये माया बरी. तर आज आमी देवाचो आदार मागया. ह्या आराधना वेळार सोम्यान आमकां हर एकल्यांक आपयल्लें आसता. त्या मिसावांत भागीदार जावच्या मोरये माया बरी ताणें दिल्लें तें मिसांव आमी संपूर्ण पावोवच्याक, आमचो संपूर्ण सहकार आमी दिवच्याक, आमचे जिवीत संपूर्ण तरां देवाच्या हातांत आमी समर्पण दिवच्याक ह्या वेळार सोम्याचो आदार आमी मागया. हें गीत आमी गायता आसतना नी नन्न करेदे देवा निन्न ಹಿಂದೆ ನಾ ಬಂದೆ ದೇವಾ ಮಾತೆಯ ಗರ್ಭದಲ್ಲೇ ನನ್ನ ಆರಿಸಿಕೊಂಡೆ ನನ್ನ ಯೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ. आमच्या कन्नड गायनाच्या बुकान दैविक मधुर गीतेಗಳು गीत संको G39 पान संको 122 122. ನನ್ನ ಕರೆದೆ ದೇವಾ ನಿನ್ನ ಹಿಂದೆ ನಾ ಬಂದೆ ದೇವಾ ನೀ ನನ್ನ ಕರೆದೆ ದೇವಾ ನಿನ್ನ ಹಿಂದೆ ನಾ ಬಂದೆ ದೇವಾ ಮಾತೆಯ ಗರ್ಭದಲ್ಲಿ ನನ್ನ ಆರಿಸಿಕೊಂಡೆ ಮಾತೆಯ ಗರ್ಭದಲ್ಲಿ ನನ್ನ ಆರಿಸಿಕೊಂಡೆ ನನ್ನೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ ನನ್ನೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಹಲ್ಲೆಲೂ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಹಲ್ಲೆಲೂ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಹಲ್ಲೆಲೂ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ
ನೀ ಕರೆದಿರುವೆ ದೇವಾ, ನಿನ್ನ ರಕ್ತದಿಂದ ನನ್ನನ್ನು ತೊಳೆದು, ನಿನ್ನ ರಕ್ತದಿಂದ ನನ್ನನ್ನು ತೊಳೆದು, ನಿನ್ನ ಸೇವೆಗೆ ನೇಮಿಸಿದೆ ನನ್ನ, ನಿನ್ನ ಸೇವೆಗೆ ನೇಮಿಸಿದೆ ನನ್ನ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಹಲ್ಲೆಲೂ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಹಲ್ಲೆಲೂ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಹಲ್ಲೆಲೂ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. सम्या म्हजो अकरेचो स्वास पर्यंत हांव तुज्या खातीर जियोंक शेता. सांग पावलां सांगलेल्या बरी जियेल्यारी मेल्यारी आमी सम्याची जावन आसा. कित्याक हांव जिवचें जाल्यार तें सम्या खातीर, मरचें जाल्यार तें सम्या खातीर. सम्या खऱ्या भावार्थान तुजो फाटलाव करूंक तुजी कृपा दी. ನಿನಗಾಗಿ ಜೀವ ದೇವಾ, ಕೊನೆಯುಸಿರು ನಿನಗಾಗಿ ದೇವಾ, ನಿನಗಾಗಿ ಜೀವ ದೇವಾ, ಕೊನೆಯುಸಿರು ನಿನಗಾಗಿ ದೇವಾ. ಮುಂದೆ ಇಟ್ಟ ಹೆಜ್ಜೆ ಹಿಂದೆಡೆನು ದೇವಾ, ಮುಂದೆ ಇಟ್ಟ ಹೆಜ್ಜೆ ಹಿಂದಿಡೆನು ದೇವಾ, ನಿನಗಾಗಿ ನಾ ಓಡುವೆ, ನಿನಗಾಗಿ ನಾ ಬಾಳುವೆ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಹಲ್ಲೆಲೂ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಹಲ್ಲೆಲೂ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಹಲ್ಲೆಲೂ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಹಲ್ಲೆಲೂ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಹಲ್ಲೆಲೂ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಹಲ್ಲೆಲೂ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. हरखा तुका सम्या, होगला तुका सम्या, स्तुती तुका सम्या, महिमा तुका सम्या, वखणी तुका सम्या. सम्या आज आमचे जिवे तुका आमी नव्यान समर्पण दिता. आमकां सम्या तुवें हर एकल्याक आपयलाय, तुज्या मिसावान तुवें भागीदार केलाय. सम्या मोरये माये जशें ते उतराक खंतीमान घालून आपले जिवीत समर्पण दिले, त्याच रितीन आज आमचे जिवे तुका आमी नव्यान पठोवन दिता. सम्या तुजी योजना काल आमी सदांच तुज्या कुशे प्रमाणे आमची जिणी मानून हाडूंक तूं आमकां कृपा दी. हर एका वायटा थावन विघ्ना थावन कितेंय सावन कितें आमकां तुज्या कुशे थावन पयस व्हरता, त्या सशक्तीतान सम्या तूं आमकां दाखोवन सांबाळवर. तुज्या कृपेन सम्या तूं आमकां बर. प्रेज यू जीसस, थँक यू लॉर्ड. हालेलुया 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 हालेलुया. आमची चवथ्या सवायच्या दिसाची आमी सम्या समोर दवरया. सल्मा दिवस आचरण करता तांचे पासून सम्याक आमी अर्घां दिता. तांचे पासून प्रत्येक जाण आज जमात आमी मागता. आज आपल्या जिविताच्या 20 वर्सांपासून धन्य देवाक अर्घां दिता. ट्रिजा मरिया मेंडोन्सा गोंयांत न्हू. जिविताच्या दिनापासून अर्घां दिता विनोना लेविस, ओंटारियो कॅनडा.
अरुण मॉरिस बोंदेल, ग्रेसी पिंटो बँगलोर या आमच्या भाऊ बहिणीक आजच्या दिसाचे शुभाशय आमी पळयत आसतना देवाची विस्तार आशिर्वादां तांचेर आनी तांच्या कुटुंबाचेर आज आमी मागतां. हांगासर आमकां सबार आनी अर्गां दिवंक सांगलां. तांच्या कुटुंबा जिवितान देवान उतरल्या सर आशिर्वादा पासत दिल्या कृपेदेना पासत प्रत्येक जण आज अर्गां दितात. फ्लेवी कार्डोजा अंबरनाथ मुरियमायक ती अर्गां दितात. भगवंतू आंतोनीक अर्गां दिता. एलियस तावरो बचपे मेळिल्ल्या स्वरूपकारा पासत अर्गां पठयता. स्टेसिया डिसोजा दुबय, जेन डिसोजा दुबय, दुबयक बरे पैन लाभिल्ल्या पासत अर्गां दिता. मर्लिन तशेंच सायमन आनी डॉटी डिसोजा पलिमार्तावन देवान कुटुंबा जिवितान उतरल्या बरेपणा पासत अर्गां दितात. ताजे युकेंत अकोमोडेशन मेळ्ळ्या पासत अर्गां दिता. लेटिशिया लोबो युकेतावन हे आमच्या भाव भयणी सगळे आमकां सोम्यान सबार उपकार केल्ले आसात, बरेंपण दिल्लें आसा. ते उडास करून सोम्याक आमी अर्गां पठोवया. अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू, अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. सबार जण आमकां तांच्या विविध गरजां पासत मागोवंक सांगलेलें आसा, तांचो आमी ह्या वेळ उडास करया. बऱ्या भलायके पासत आज मागोवंक सांगलें आसा रिटा मुंबय तावन, तशेंच कॅरोलीन कास्टलिनो वालेन्सिया तावन. सबार आनी बरें काम मेळच्या पासत मागोवंक सांगलां. कुटुंबांत शांती समाधाना पासत मागोवंक सांगलेलें आसा. आस्पत्रेंत आसलेल्या पिडेस्त आमी उडास करून तांचे पासत मागया. पिडेस्त प्रायवंत पासत मागया. आमच्या भुरग्यां पासत मुखल्या दिसांनी परिक्षा तयार जाता आसतना तांचे पासत मागया. ही आमची सर्त सवां आमच्या काळजाच्या त्रेक सोम्याक आमी भेटोवन दिवया. आयक आमचें प्रार्थन ये सोम्या, आयक आमचें प्रार्थन ये सोम्या. आमच्या कुटुंबांत अंतरल्या सर्वांक पासत आमी मागोवन सस्नस विशय तांकां आमी आज मागया. आज प्रत्येक जावन आमी मागता देवादीन आयडा क्रास्ता ताच्या जल्मा दिसाच्या उडासाक मंगळूर तावन. कुटुंबांत अंतरल्या उडास कडून मागणी जाता. वसंत आनी मारिटा फेर्नांडीस बँगलोर तावन मागता आमी देवादीन विन्नी डेनिस क्रास्तो संतेकाटे, देवादीन बॅप्टिस्ट लस्ट्रादो बद्यार. नव्या वर्सा उडास कडून मागता आमी देवादीन थॉमस फेर्नांडीस बेंदूरबेल. पयल्या वर्सा उडास देवादीन जॉन क्रास्ता बेंदूरबेल. मागता आमी देवादीन आल्फिन मोंतेरो पेदर रोड. कुटुंबांत अंतरल्या उडास कडून मागणी जाता. लेवीस कुटुंबांतल्या अंतरल्या पासत लेती लेवीस पेदर रोड. मागता आमी देवादीन सिरिल डिसोजा वालेन्सिया, देवादीन ग्रेगरी पिंटो निरुडे, देवादीन सेलिन डी क्रास्ता मिरा रोड. पुलगती रत्ना पासत आज मागणी जाता. मेवी मिरांदा संतेकाटे. मागता आमी देवादीन अंजेलीन आल्बर्ट पिंटो निट्टे आनी देवादीन आशेल विल्मा लोबो येयाडी हांचे सगळे आमच्या कुटुंबांतल्या सर्वांक सोम्या समोर आमी दवरून सस्नस विशय तांकां आमी मागया. सस्नस विशय दी तांकां ये सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचे फांकून दी. समाधानांत विशय घेवन दीत. आमेन. सरिल्ल्या सोमेस भवार्थ्यांचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानान विशय घेवन दीत. आमेन. सोम्याचे आशिर्वाद आमी स्वीकार करया. गीत नंबर ये 51 539 पेज नंबर 39. संतोष बरीत काळजा आणि मोगा बरीत कोटा भक्तीन सर्या भितर देवाच्या मंदिरा कैसर दोगवाते मुझे नवी संगी मेळटा
सर हावासा सदा तांचे मोरेगा जेजूचे भूत आमकां प्रेरण दितेले ताच्या नांवान आमी कितें मागता तें मेळटलें. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देव बापा सोमोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे असो. तुमचे सोबे असो. क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या बाबानो भयणीनो, मुरे मायेच्या जल्माच्या फेस्ताक आमी तयार जावच्या दिसांनी हो सवो दीस आज जावन आसा नोव्हेन आसो आनी मोरी आमकां सोमेसा भावार्थी जिणी जियोंक उलो दिता म्हणल्या विशयाचेर आमी आज नियाळ करना आसा. भावार्थ नातल्ली जिणी वादळांत सांपडल्या एका तारवा परी, भावार्थी व्यक्ती काळोखांत प्रकाशच्या दिव्या बरी. आमच्या जिवितांत भावार्थ जिणयेक बरवोशाची दिशा दिता आनी जिणी अर्था बरीत करता. पूण भावार्थ नासल्लो आपलें घर रेवेर बांदता आनी नास आशेता. मुरी माय आमकां भावार्थ जिविताक एक वर्ती देख जावन आसा. तिचे बरी आमी हर एकली आमच्या भावार्थां सदांच थीर रावोंक ह्या पवित्र बलिदाना वेळार आमी मागया. हेब्रेवां बरयल्लें पत्र आमकां सांगता अवस्वर 12 दुसऱ्या वळींत सोम्या जेजूचेर तुमची नदर खंसया, कित्याक तो जावन आसा तुमच्या भावार्थाचो आरंभ आनी शेवट. सदांच आमची नदर सोम्याचेर खंसून आमी जियोंक ताच्या कुशेक अल्तिमान घालून आमच्या जिविताची मेटा काडूंक ह्या बलिदानान सोम्याची कृपा मागया. पातकां आमची वळखून बक्षाने मागून सांगात आमी म्हणया. हांव पातकी सर पदवेदा देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनांत चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासोद बगेव सदांच सांवकार मुरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थून मागता. सर पदवेदा देव आमची खाकूत करूं, आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूत सोमिया काकूत क्रिस्ता काकूत क्रिस्ता काकूत सोमिया काकूत सोमिया काकूत. प्रार्थुया. काकुलदारा देवा, आमी भोव असक्त भुरगीं तुजी देखून ह्या दिसांनी आमच्या सर्गींच्या मायेच्या जल्माच्या फेस्ताक आमी तयार जाता आसतना तिच्या विनवणेन आमच्या सतकेंत आमकां बोल दी म्हणून आनी आमच्या खोटेपणांतले आमकां सुटे म्हूण आमी तुजे लागीं विश्वासान मागता. आमच्या क्रिस्ती जिवितांत आमी भावार्थां सदांच थीर रावून आमच्या सर्गींच्या मायेची देख घेवंक आमकां तुजी कृपा लाभय. आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. सांत पावलान कोरिंथकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतलें वाचप. भावानो,
आत्मीक मनशा लागीं उलयल्ले बरी तुमचे लागीं उलोवन म्हाका साध्य जालें ना. तुमच्या सायबाच्या थळार रावन बाळशा लागीं उलयल्ले बरी म्हाका उलेजय पडलें. देखून तुमकां हांवें शीत दिलें ना, बगार दूद दिवन वागयलें. कित्याक शीत जेवंक जिरोवचें त्राण तुमचे लागीं नातल्लें. आतां जाल्यार तितलें त्राण तुमकां ना, कित्याक आजुनी तुमी मनशा सायबाच्या थळार जियेतात. तुमचे मदें मोसर आनी झगडीं आसात. तुमी आनीकी रक्तमासाचे. मनशा सायबा प्रमाणे जियेतले म्हणून जालें न्ही. जेदवां एकलो हांव पावलासो आनी एकलो हांव आपोल्लोसो म्हणटा, तेदवां तुमी आनीकी मनशा सायबा प्रमाणे जियेतात म्हणून जालें न्ही. आपोल्लो म्हळ्यार कोण? पावल म्हळ्यार कोण? तुमकां बावार्थाक हाडून पावयलेले सेवाक मात्र. सोम्यान आमकां हेर एकल्याक दिल्ल्या आपोवण्या प्रमाणे काम करतले. हांवें बी रोयलें, आपोल्लान ताका उदाक वतलें, पूण तें वाडशें केल्लें देवान. तशें आसता बी रोयलेलय उदाक वतलोय मुख्य न्ही. वाडशें करता तो देव मात्र मुख्य. रोयतलो आनी उदाक ओडटलो एकच शेवटाक वावुरतात. तरी पूण हर एकलो आपापल्या वावरातेकीत माजुरी जोडटलो. आमी सर देवाचे सेवेंत 6 वावराडी. तुमी ताचें शेत, ताचेंच बांदाप. देवाचे उतर, देवाचे वडुपकार. श्लोक. सर्वेस्परान आपलें दायज करून घेतला तो लोक भागी. सर्वेस्परान आपलें दायज करून घेतला तो लोक भागी. जी परजा सर्वेस्परूस आपलो देव म्हूण वळखता, जे परजेक आपलें दायज करून ताणें विसलां, ती खरीच भागी. सर्गार तावन सर्वेस्पर सकला नदर घालून आसा, देखून सगळे मनशाकूळ ताच्या दोळ्या मुखार आसा. श्लोक. सर्वेस्परान आपलें दायज करून घेतला तो लोक भागी. आपल्या निवासांत तावन संवसारी जियेतल्यांचेर तो नदर घालता. तांची सगळ्यांची काळजां रचलोलो आनी सर तांच्यो करण्यो ताजवीज करता तो तोस. श्लोक. सर्वेस्परान आपलें दायज करून घेतला तो लोक भागी. आमचो आत्मो सर्वेस्पराची वाट पळोवनूच आसा. तोच आमचो आदार आनी आमचें ढाळ. ताचे सवे आमच्या काळजाक खरोच संतोश भोगता, कित्याक ताच्या पवित्र नांवाचेर आमी पातयेवन रावता. श्लोक. सर्वेस्परान आपलें दायज करून घेतला तो लोक भागी. उद्गार. हालेलुया, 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 हालेलुया. दुर्बळ्यांक बरी खबर परगट करूंक, बंदेंत आसलेल्यांक सुटका दिवंक सर्वेस्परान म्हाका धाडला. हालेलुया, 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 हालेलुया. सर्वेस्परा तुझे उतर पावते बरे परगटचे खातीर म्हज्या वोंटांनी काळीज नितळ कर. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो, तुमचे सोबे आसो. लोका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुमिया. सिनेगोगांतलो भायर सरन जेजू सिमांवच्या घरा गेलो. थंय सिमांवची सासूमाय कठीण तापान न्हिदल्ली आनी तिचे खातीर ताणी ताचे लागीं उपकार मागलो. जेजून तिचे सरशीन उबो रावन तापाक परमायलें आनी ताप सुटलो.
तक्षणच ती उठली आनी ताची सेवा करूंक लागली. दीस बुडोवन येताना ज्या कोणाचेर विविध पिडा रोगांची मनशां आसलीं तांणी सक्तांनी तांकां ताचे सरशीं हाडलीं. एकल्याचेर ताणें हात दवरले आनी तांकां सक्तांक गूण केली. सबारां भितरले देवसार तूं देवाचो पूत म्हणून बोब घालीत भायर सरन गेले. आपूण क्रिस्त म्हणून ते जाणा आसले देखून जेजू तांकां बेस्तावन उलोवंक सोडिनातलो. दीस उजवडतस नर मनीस नातल्ले एकसुरे सुवातेर तो भायर सरन गेलो. पूण लोक ताची सोदना करीत तो आसल्या कडेन आयलो. आपणाक ताणें सोडून वचनाये म्हणून तांणी ताका आडावंक पळयलें. पूण ताणें ताचे लागीं म्हळें, हेर शहरांकीय देवाच्या राजाची बरी खबर हांवें परगट करी जाय, कित्याक हेच खातीर म्हाका धाडला. उपरांत तो जुदेयाच्या सिनेगोगांनी प्रसन्न करीत गेलो. देवाचे उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता. जेजून हर एकल्याचेर हात दवरले आनी तांकां सक्तांक गूण केली. मोगाच्या भावानो भयणीनो, फ्रांसीस मॅकनट नांवाचो एक बरयणार ताच्या बरयल्ल्या एका बुकांत पॉवर टू हील म्हणून त्या बुकाचें नांव एका नर्साचो उल्लेख करता. ही नर्स हर एका दिसा कामाक वयच्या पयलें, आस्पत्रेक वयच्या पयलें तिचे दोनी हात जेजूक समर्पण दिवन ह्या हाता मुखांत आज हांव कोणाक आपोडटा, कोणाक चिकित्सा दिता, कोणाची शुश्रुशा करता, तांकां बरें जावं दी, भलायकी जावं दी, मेळों दी म्हणून ती सदांच मागोवन वेताली खंय. आनी आस्पत्रेंत सेवा करता आसतना पिडेस्तांची जांकां ती आपोडटली मोगान, दयाळायेन, सोंसणिकायेन, तवळ त्या पिडेस्तांतय एक विशेश अनुभव तांकां जाल्ल्या विशयांत तो उल्लेख करता. मात्र न्ही, न्यूयॉर्क युनिवर्सिटीत एक स्टडी, एक समीक्षा केल्ली सभा नर्सा विशयांत. आनी जी नर्सां ती मोगान पिडेस्ताची सेवा करतात तांचे तावन एक विशेष तराची सकत वाळटली आनी पिडेस्त वेगीच बरें पोंजोरताली. आनी उपरांत थंयसर तांणी एक स्टेटमेंट दिल्लें आसा. ती समीक्षेचें रिजल्ट अशें दिलां: loving, caring people communicate through their hands a life-giving power to sick bodies. Loving, caring people communicate through their hands a life-giving power to the sick bodies. मोगाच्या भाव भयणीनो, जेजून आपोडलें. लोकांक आपोडटा आसतना जेजू तावन गूण करची सकत वाडली आनी सरपिडेस्तांक बरें करूंक शकली म्हणून पयत पुस्तक आमकां सांगता. पयत पुस्तक हें आमकां सांगता की लोकांचो जोमो पळयत आसतना जेजूचें काळीज कनवळायन, दयाळायन भरलेलें. गवळी नातिल्ल्या बोकऱ्या बरी लोक आसलेले पळोवन तो कनवळ्ळो. देर इज ग्रेट पॉवर इन द लविंग टच म्हणून एक बरयणार सांगता ताच्या एका बुकांत. मोगाचो स्पर्श मोगाच्या भाव भयणीनो एका मनशाक बरें करता, गूण करता, पिडा काडटा, संतोष हाडटा. आनी तो मोगाचो स्पर्श आमी जेजू थंय पळयता. जांकां जेजून आपोडली ती बरी जाली. आमी दिसपरते मोगाच्या भाव भयणीनो जेजू बरी तो मोगाचो स्पर्श केदाळ एकामेकाक दिता. तवळ आमच्याय जिवितांत, आमच्याय कुटुंबांत, आमच्याय समाजांत मस्त बरेंपण आमी हाडूंक शकता. तसलो मोगाचो स्पर्श आमी एकामेकाक दिवच्याक
आयच्या बलिदाना वेळार आमी प्रत्येक जावन माग घ्या. गीत नंबर C37 पाणसंगो 110. सर्वोस आमचे मोगाळ बापा आनीक जाऊन तुका दिता मानून तुगे दयाळ बापा घालतूं तांचे तुझे बेसा उंड्या वायनाच्या बलिदाना स्वीकार कर आमकां तुझ्या भुरग्या तेरा साला भय आमच्या भावार्था तुझ्या पुता जेजू साक्षी जावच्या. म्हज्या भावानो भयणीनो, आज तुमी पेटोवनचें हें बलिदान ह्या उंड्या आनी वायना सोवें आमच्या सर्व त्या सावांनी गरजा सोवें आमच्या जिणेच्या समर्पणा सोवें सर पदवेदार बापाक मानतात असलें जावं दी म्हूण आतां मागया. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या नेक्या पयस सभेच्या आदबाक सर्वेस्पोर मानून घे. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या एकल्याच पुताच्या आवयचो भक्तीन उडास काडून आमी तुका हें बलिदान भेटयता. ताचे वरवीं तुज्या कृपेच्या आदारान आमीच तुका मानतात असलें बलिदान सदां जावंक निर्मी म्हणून नम्रतेन मागता. आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पात उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक आमी दिन वासुया. वयशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व तेई आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. बगेव तूं नित्य अंकारी मुरयेच्या जल्माच्या फेस्ताक आमी ह्या दिसांनी तयार जाता आसतना एका ताळ्यान आमी तुका वाकणता, तुका वंदिता, तुजी किर्ती परगडता. आपल्या अंकुवारपणाची वडवी सांबाळून पवित्र आत्म्याच्या कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सस्नीक प्रकाश तिणें संवसाराक फंकयलो. तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उद्देशी देवदूत आनी सर्गींचो सगळो दळबार तुजी थोर महिमा वाकणटात. तांचे संगाती आमचेय ताळे मेळोन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. दळबारांचो सर्वेस्पोर सर्गांनी संसार भरला तुझ्या वै बाबा. ओ सगी तुका जय जय सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका जय. ओ सगी तुका जय जय. ओ सगी तुका जय जय. बापा, करूस तूं पवित्र, तुनसू सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कश्ट मरान सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमच्या पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातस ताणें खास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोक्साने मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशा पासत ते वारोवतले. हे म्हज्या उडासाक करात.
भावार्थाचो घुट परगटुया. सोमी जेजू मेलो, सोमी जेजू मेलो, सोमी जेजू जीवन जाला. हो भावार्थाचो घुट आमी परगडता, जेजू नव्यान येतो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनः जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो मुंडो आनी सर्वनेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा अख्ख्या प्रितमेचेर विस्तरलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगेवन बापा, पीटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनः जिवंतपण सोबरूस धरून मेल्यान ते आमच्या बाबनीची काकुळट कर. तांकां तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेसांक तुजें पळजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेसांची दया कर मागता हांव कुवार मरिये देवाची माये संगाती, भगवान जुसे तिचो पती, भगवान दमदुता आनी सोर काळी तुका मानवल्यान विशेष कर आमचो घडणार. सार्नोल जॉन्सन, जुझेफ रेनार्ड मेट्स, ब्लेसिड मरिया हेलेना, जोसेफा आमचे स्वडी मारतीर, ते सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सरपदवेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सोम्यान आमकां शिकयल्ल्या मागना मुखांतर सर्गींच्या बापाक आमी उलो मारया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडो दिनाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतलीं, सर विघ्नांतलीं आनी वरांतलीं आनी प्रत्येक जावन कितें आमकां भावार्थांत अस्कत करता, दंडळोवकारान जाता ते हर एका सक्तेंतल्या संदर्भांतले आमकां तूं निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय बरी भलायकी आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सुरवंदरा जेजू क्रिस्ताची येणे बरवशान अत्रेक तेलांक आमकां तुज्या उदार काकुलतेन सरपातकांतली सुटय आनी सर्व आखातांतली वाटय. कित्या रजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या धर्मदुतांक तुवें मुळय आनी हांगासर जमलेल्या आमकांय तूं सांगताय तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती हांव तुमकां दितां. आमच्या पातकांचे नैस सोम्या पूण आमच्या काळजांत आशिल्ल्या भावार्थाचेर आनी तुज्या मोगान सदांच थीर रावूंक आमकां शत्रेगाचे दिश्ट घाल. तुजे कुशे प्रमाणे आमा सोमेस्तांक शांती समाधान देन एकवटां सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांखाल तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. मोगाचो गुर्त जावं सोम्याची शांती एकामेकां पटोवया. क्रिस्त शांती तुमकां. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुट कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुट कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. सम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी सेकवेता. आमचे ते जगते आनी केस्तारी नसाव पूण आमच्या कुडीक मतीक आनी आत्म्याक भलायकी नवकास. पळय आमचो समी जेजू क्रिस्त
आमचे पसोद संवसारी येवन कुर्सार मरून आमकां जिवीत दिल्लो ताच्या दैवीक स्पर्शान आमकां सोलोवन वर्सतो हिसे देवाची शिळी संवसाराचें पाप काडटा ती ह्या शिळेत एकवटार रावचे आमी सर सुभागी समिया त्यो म्हणजे ते येवचे म्हाका फवना पोदिवतानच म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविताक आमकां सांबाळू आमेन. गीत नंबर डी 38 559 पेज नंबर 159. जीवितको भार कुर्पे सागोर वंदनीये क्रिस्ता स्वाग स्वाग सर्गीराया दुर्बोळ्या काळजान मुजा सौम्या आज तुझी कृपा करच्याक सदा मी तुझी सेवा पिडार कर काळजांत्या हरी एक दिसा हातन सांभाळ ये सर्गी राया. सर बलिस्थान म्हजे खातीर भारी केली महाकर्तृत्वा पवित्र अर्चित ताचें व्हड नांव. प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा तुज्या पुताचे आवयचो उडास काडून आनी प्रत्येक जावन ह्या दिसांनी तिच्या जल्माच्या परबेक आमी तयार जावच्याक ह्या पवित्र जेवणांत आमी वांटो घेतला आनी ताचे वरवीं आमच्या सुरवंदरा जेजूच्या जिवान तुवें आमकां भरल्याय. अवकार मरयेची देख घेवन आनी तिच्या आधारान त्याच जिवान दिसान दीस अदीक भरून आमचें जिवीत तुवें सोडयलेल्या भुरग्यांचे मोगाचें जिवीत जावं हे आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोमिया वरवीं. आमेन. बाळोक मरयेचें नवेन आतां आमी करया. आम्हा पासोद विनंती कर बाळोक मरये क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी पळोवचे खातीर प्रार्थुया. ये मोगाळी बाळोक मरये तुज्या जल्मा दिसाक आमी तुजी भुरगीं व्हडा संतोशान तयाराय करता आसतना भावार्थाच्या देण्याचें मोल समजूंक आनी आमच्या भोंवती भावार्थाचे साक्षी जावंक आमकां तुजो आदार दी. ह्या यात्रेक संवसारार पवित्र सभेच्या तारवार आमी पयन करतना आमचे संगी जेजू आसा म्हणलें समजून ताची बरी खबर हेरांक परगटूंक आमकां तूं उर्बेवंत कर. हे आमी मागता तुज्या कुशीन जल्माल्ल्या देवपुता आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी जो खरो देव सर्गी बापा संगी पवित्र आत्म्याच्या एकपणात जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सरपोद वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालू. आमेन. वचून याद क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धारता. देवाचे व्हड उपकार. Sia pikata bornia gayanti che sodo sargaraste